सांगोळडा साईबाबाच्या देवळा लागसर साईराज मोरजकार ह्या तरणाट्याचेर दुचाकी चलयताना रोडान हल्लो केलो। उपरांत ताचो मोबायलय चोरून व्हेलो खंय। ह्या घडणुकेचे कारण अजून मेरेन गुपीत आसा। पळयात पुराय बातमी। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण सांगोळडा हांगच्या साईबाबा देवळा कुशीक शेनवारा राती साईराज मोरजकार हाचेर दुचाकी चलयताना हल्लो जालो। साईराजान सांगिल्ले प्रमाण पर्राच्या हल्लेखोरान फाटल्यान रोडान ताच्या तोंडार हल्लो केलो आनी ताका लागून तो दुचाकी सयत रस्त्यार पडलो। जखमी तरणाट्याक हॉस्पिटलांत दाखल केला। पुलीस फुडलो तपास करतात, पूण राज्यात दिसा उजवाडार मारपेटाच्यो गुंडागिरीच्या घडणुकांनी वाड जायत आशिल्ल्यान गोयच्या कायदो आनी सुवेवस्थेविशीं हुस्को निर्माण जाला। माझे नाव साईराज मोरजकर। हां, खंय रावता? सांगोळड्यार रावता। हां, ओके। कितें जालें आतां? आतां शॉपा वयल्यान देवल्लो सकयल वयतालो हांगाल्यान एकलो भुरगो येयलो, तेणी बायक मारली फाटल्यातल्यान आनी उडयलो म्हाका पयलीं सकयल्यान आनी उडयलो म्हटल्यार आनी मागीर मुठी मारून झगडी जाली, मारूंक लागलो, स्टार्ट केलो आनी मोबायल काडलो आनी म्हाजो बोल्सांतलो चोरून घेवन गेलो। आनी इंजरीज कितें जाल्या? इंजरीज म्हणजे भांगा लागलो आनी गाडी मारली तो कोण तो? पर्राचो भुरगो। ओके, तेका वळखता। ओके। आनी कितें घेवन मारलें तुका? रॉड हाडलो, दाणो हाडलो आनी तुका एकट्याकूच मारलो? तूं एकटो जाल्लो? एकटोच जाल्लो आनी मोबायल चोरून येलो म्हाजो। ओके। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, संपृता खणगांवकार आनी अरुण नायक।